जीविताची झर, जीविताची झर, जेजू दिता जीविताची झर. पवित्रत्म्यातही वाळता जीविताची झर, जीविताची झर. पवित्रत्म्यातही वाळता जीविताची झर, जीविताची झर. जीविताची झर, जीविताची झर. जीविताची झर, जीविताची झर. मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडून व्हरचे नात. बरो वांटो कितें म्हूण समजोवंक जेस अशें आयिल्लें म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. आज जेजून ताचे शिस पयन करून वेता आसतना मार्था आनी मरी आसल्या ते हळ्ळेक येवन पावतना देवाचें उतर सांगता, मार्थान जेजूकान त्याच्या शिसांक आपल्या घरांत घेतलो म्हणून, म्हणजे आपल्या घरांत तांकां स्वागत केलो म्हणून. आज कित्याक तुवें आनी हांवें पयलें सोम्याक स्वागत करीत जाय आनी ताका स्वागत केल्ल्या वरवीं सगळें कशें तो सांबाळटा म्हणलें आमकां कळटलें. जेजू एरिकोक वेतानाय आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 19 आनी वळ 5 जक्केव म्हळ्यार एकलो रुखार बसून आसा. तो जेजूक पळोवंक आशेतालो, खाली जेजूक पळोवंक आशेतालो. जेजू विशयान ताणें आयकल्लें आनी तेन्याच्यान वेता आसतना तो रुखार बसल्लो आनी जेजून जाकेवाक पळयलें म्हणटा देवाचे उतार. आनी जेजून ताका म्हळें, सकला देव. कित्याक सकला देवाचें आयका. त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली, जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेवाक पळोवन म्हळें, जाकेवा वेगी सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावास. आज म्हाका तुमगेर येवन रावास. सकला देव कित्याक? आज म्हाका तुमगेर येवन रावास. आज म्हाका तुमगेर येवन रावास. आमी जेजूक स्वागत केला गे करता गे म्हणलें सवाल. आनी जेजून ताका सकला आपयल्या वेळार जाकेव कितें करता? थंय रुखार बसता वय मू. देवाचे उतार म्हणटा, सोवी वळो जाकेव सरारा देवो सरारा तक्षण तुरंत देवोन आयलो आनी कित्याक आपयलें म्हणालो गी. आनी वोट संतोषान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. जेन्ना जेजून ताका सांगलें, सकला देव आज म्हाका तुमगेर येजय म्हणटाना सरारान देवलो. देवाचे उतार आयकून सरारान देवल्ल्या जाकेवाच्या घरा जेजू गेलो. आनी जेन्ना ताच्या घरा जेजू पावलो, जाकेवा थंय आमचें थंय बदलावन कित्याक जायना? आमी देवाक हें म्हळ्यार जेजूक स्वागत करूं ना देखून. देवाचे उतार आयकल्ल्या उपरांत जाकेवा थंय जाल्ली बदलावन आमचें थंय कित्याक जायना? खंयसर ती बदलावन जावंक आसा थंयसर आमी जेजूक आपयना देखून. आज भाव भयणीनो, खंयसर तुका ताची गरज आसा थंयसर ताका आपय. एम्मावसाच्या वाटेर 2 जाण वेतले वय मू. जेजू मेल्ल्या उपरांत कुर्सायल्ल्या उपरांत ताका निखेप पेल्या उपरांत 2 जाण उलोवन तेतले वय मू. आनी एकलो तिसरो तांकां सांगात दिता वय की न्ही. ते हळ्ळे पावतना तो तिसरो मनीस तिके मुखार वेता वय मू. तेदार ते कितें म्हणटात? लुकास वांजेला वचो 26 वळ 29. लूक 24:29 कितें म्हणाल? पूण ताका तांणी परातून म्हळें, म्हळें, आमचे सांगाता राव. आमचे सांगाता राव.
आता सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. आमचे संगात राव म्हणून ताका तांणी स्वागत केलं. ताका आपोवचें मात्र न्ही, ताजो सत्कार करचो गरजेचें. आपयल्या उपरांत ताका एका कोणशान दवरचें गरजेचें न्ही. आपयल्या उपरांत ताचे सांगात रावचें, बसचें आनी उलोवचें चड गरजेचें. जुवांच्या वांजेलांत वचून 2 वळी 1 आनी 2 ऐका. जुवांस वांजेला वचून 2 वळी 1 आनी 2 काना शारांत एक लग्न जालें गे. ऐका. 2 दिसा उपरांत गलिलेच्या काना नागरी काना नागरींत एक लग्न असले. एक लग्न असलें. थंय जेसूची आवय असली. जेसूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे आसले. जेजुकी आसले आनी ताच्या शिसांकी आपोवणे आसले. आनी उपरांत आमी जाणा वय मू कितें जाता म्हणून तें वायन उणो पडटा आनी येजमानाचे मर्यादेची एक परिस्थिती उपजाता. वय मू जेजू थंय आसल्या वरवीं कितें जाता, पयलें अजाप घडटा. जेजून केल्लें पयलें अजाप कितें केलें तांणी? उदक आसलें वायन केल्लें पयलें अजाप. देखून जायते फावटी तुमकां उलो दिला, तुमची जायतीं कार्यां आसात आनी तुमी जायत्यांक आपयतात, पण जेजूक आपोवंक विसरात. तुज्या म्हज्या आमच्या हर एका गरजांत, हर एका कार्यांत ताका आमी स्वागत केला तर भाव भयणो, तें कार्य बऱ्या तरान जाता. हाच्या शुभ वर्तमानांत आमी ऐकुया. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वद्दा आनी वळू 38 सालिसेन 2 पर्यंत. वयर कितें बरयलां? जेसू मारता आनी मुरयेची भेट करता. जेजू आपल्याच कुशेन वचून भेट करिना. आपल्या तो त्या हळ्ळ्यांतल्यान तो आनी ताची शीस पाशार जातले. मारतान ताका आपल्या घरांत घेतलो म्हणून आमी ऐकले. हांगा देवाचे वता तें सांगता जेजू आनी ताची शीस. जेसू आनी ताचे शीस पैन करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाचे एक स्त्रियेन जेसूक आपल्या घरांत घेतलो. तिका मुरी नांवाची एक भयण आसली. आतां दोगांच आसात, मार्ता आसा, मरी आसा. लाजाराची खबर ना हांगा. दोगां मात्र आसात. आनी मार्तान ताका भितर घेतलो आनी पळया न्ही गे, ताका भितर घेतल्या उपरांत मार्ता सोंसको कितें, मरी सोंसको कितें. आतां हांगा मार्ताय आसा, मरी आसा. कशें आमचे वस्तेरे तेरेन पळय हांगा आमी सांग देवी आसा, देव सारी आसा म्हणल्या बरी. आज देवाचें उतर आयकत आसतना तुका आनी म्हाका आमकां एक निर्णय घेवंक आसा. मार्ताय आसा, मरी आसा. मार्ता बरी जावंक जाय गी, मरी बरी जावंक जाय, तें तुमकां सोडटा, हांव सांगना. दोनी गरजेचेंच, दोनी कामां गरजेचींच. मागीर आमकां आयको मेळटलें निमाणें. आतां मार्ता कितें करता हांगा? जेजू आयलो म्हणटास. तिका मुरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोम्याच्या पांयासरशी बसून ताची शिकवण आयकतली. मोरी आसली खंय बसल्या? मोरयेक सांगता जेजू आयलो म्हणून. मोरयेक कोण जाय? ताच्या पांया तळा बसून ताची शिकवण आयकूंक जाय तिका. पूण मार्ता जायती सरबराई करच्यार पडली. मार्ता कुजनात सरबराय. देखून मार्ता आनी जेजू घरांत भितर घेतलो देखून मार्ताक आतां कितें करूंक जाय? ती जायती सरबराई करच्यार कसली पडली. सरबराय? कसली सरबराय? घर झाडून घे, पुसून घे, रांदची सरबराय. मार्ता येता कुजनाक वेता, रांदता जेजू खातीर, येशूसा खातीर. सूख नाही मार्ताची. पण हांगा जेजू मार्ता कडेन उलयना, मरये कडेन उलयता. शिकोवण आयकोन आसा म्हणटा मरी. कोणाची शिकोवण? ताच्या पांयां तळा बसून शिकोवण आयकतना मार्ता कितें सांगता? आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, सोम्या, म्हजे भयणीन म्हाका एकल्याकच वावरूंक सोडला. हाचे विशयान तूं कांय खबरेर नाय मू. पळयान घेवन एक कितें करता? कंप्लेन दिता मरये विशयांत. सबार पडी भाव भयणीनो, आमकां एक कितें चॉयस आसा. चॉयस म्हळ्यार कितें? एक विंसवण आसा वय मू. शिकोवन आयकोंक गी या आमची सदांची कामां करूंक गी म्हणून. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमकां विंसवण आसा असलीत. सकाळ सांज काम गी या इल्ली शिकोवन आमी आयकाजे, इल्ल्या मागणी आमी करीजे.
हे जेजू सांगाता बसायचे एक एकले आसतना जेजू कडेन उलयचे हे हेरां आसा जाल्यार जेजू विशयांत तांचे कडेन उलयचे तशें मरये विशयांत मारता येवन जेजू सांगतना जेजू कितें म्हणटा पूण सोमयान तिका जाप दिवन म्हळें मारता मारता तू सबार संगते विशांत खंत हुस्को कर नासाय. आतां आमची कंत कितें हुस्को कितें संवसारी गरजा विशयांत संवसारी कामां विशयांत हांगा मारताक हुस्को संवसार आसो भाव भयणीनो देखून ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणल्यार तुमी ज्ञानान घे म्हणल्यार उतार तुमी आयकला आनी सबारपटी आमी साहित्यपटी इंकारान येता तो म्हाका हें काम आसा म्हाका तें काम आसा म्हाका पुलां काडूंक आसात म्हाका पुलां गोंदूंक आसात म्हाका सकाळीं हें उठोवन रांदूंक आसा ह्या म्हाका भुरग्याक इस्कलाक पावूंक आसा आनी दनपारां विगी वचून भुरग्याक फाटीं हाडूंक आसा खंडीत आसा वय हीं कामां करूंक आसात हर एकाक वेळ आसा देखून तो जेजू म्हणालो मारता मारता तू सबार संगते विशांत सभा संगती विशयांत खंत हुस्को कर नासाय. कसली कंत कसलो हुस्को तूं जेजूच्या मोखांत आसा एकवटांत आसा जाल्यार भाव भयणीनो खंडीत जावन तुका ह्या हेरा कामांचो हुस्को चड आसना. आतां 31 वर्सां जावन ह्या कामांत आसा जायतीं कामां म्हज्या हातांत जाल्यांत तुमी जाणात केदींगच त्या कामांचेर हांवें कामांक पयलो स्थान दिवना प्रायोरिटी दिवना ती गेल्यांत संपूर्ण जाल्यांत कोणी एक दीस ती कामां आसा देखून कॉन्क्रीट आसा देखून म्हजे एक कितें म्हणटा तांकां शिकोवन तुमी घेया म्हण एकल्याक दिल्ली ना देखून तो हुस्को नाका तुका म्हाका आमकां कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोवचें जेजू सांगता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत 10 आनी 25 सबार जाणांक आमकां ह्या जेजूच्या एकवटांत रावच्या परस चड वो हुस्को कसलो हुस्को आयका देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें तुमच्या जिवाक कितें खावचें कितें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका लेखावर तो हुस्को देवून हांगा देवाचें उतर आयकला तुका आनी म्हाका संवसारी मनशांक सोडा ते आमकां पिशे म्हणटात आमी अशें सांगतना ते आयकतना हे पिशे जाल्यात म्हणटात पण हांगा जेजूच सांगता हांवें सांगचें न्ही कितें म्हणटा तुमच्या जिवाक कितें खावचें तुमच्या जेवचें जिवाक कितें खावचें कितें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका. लेखावर तो हुस्को कोणी आयलें म्हणटा न्हू कितें करचें कितें रांदचें कितें हाडचें कितें दिवचें लेखावर तो हुस्को आसल्यान सुदारचें तितल्यान हें गरजेचें भाव भयण कित्याक आसल्यान सुदारचें तुमकां वेळ आसा सांगाता बसूंक उलोवंक मात न्ही नाजाल्यार कितें जाता हांगा मारता बरी मारता कुजनात आसा मरी जेच्या पांयां आसा जेजू कितें कशी व्हरता मारता आनी आपल्या पांयां आसा जंय म्हणून देखून जेजू मारता कशें म्हणटा मुखार मारता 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 तू सबार संगते विशांत खंत हुस्को कर नासाय पूण गरजेचे एक मात्र मुरयेन बरो वांटो विंचून काडला. बरो वांटो आतां दोनी वांटे आसात न्ही आतां तुमी हाका मार्केटीक वेतात थंय वांटे घाल्ले मासले आसा वय मू सीदा खाण येतात गी आसल्यात खंय येला म्हाका न्ही हे मालपे गेल्यार थंय येला म्हाका मासली घालतात वय मू वांटो घालतात वय मू तक्षा नोकोलतात गी बरें कन व्हडले हात गी सुंगटा व्हडले हात गेले पळय व्हडले हात गी वय मू पळय ते तो वांटो बरो दिसता आमकां ह्या खंय सरी कितें हें जालां जाल्यार सपोज प्लेटी वांटून दवरल्या जाल्यार पयलेंच वांटून दवरल्या जाल्यार एखादें कितें पोट चिकन आसा आनी एखाद 4 पोटी आसात खंयचो वांटो दिसतात तुमी बऱ्यांतलो बरो 4 बरें दिसता आमी हें सकड आमी करता संवसारांत पूण जेजू म्हणटा तें न्ही हांगा मोरयेक दाखोवन तो म्हणटा मोरयेन पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो कांड व्हरचे ना. आनी तो बरो वांटो कितें मोरयेन कोणाक विंचला जुवांच्या वांजेलांत 12 वळी 1-8 ऐका हांगा लाजारी आसा मरी आसा मारताय आसा जुवांचो वांजेल 12 वळी 1-8 वयर कितें बरयलां जेजूक बेतानियान ते लायतात
पास्क परबेक 6 दीस आसतना जेजू बेतानियाक आयलो. ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजर थंयच जियेतलो. लाजारी आसलो आनी थंय तांणी जेजूक एक जेवण केलें. जेजूक जेवणाक आपयल्लो. लाजाराक जिवंत उठयल्ल्या उपरांत लाजारान आनी ताच्या दोगां भयण्यांनी मार्तान आनी मरियेन कितें केलें, ताका जेवणाक आपयल्लो. आनी मार्ता वाडून आसली. आ. लाजार जेजू सांगाता पंक्तीर बसलेल्या पैकी एकलो. तवळ मुरयेन अर्धे लिटरभर अदीक मोलाचे आपुट्ट जटमांसी सुगंध तेल हाड. ते गोंय आसा हांगा. लाजारी आसा, मार्ताय आसा, मोरी आसा. हय मू लाजार कितें करता, जेजू सांगाता बसोन आसा पंक्तेर. मरी कितें करता, तेंच काम करता कुजनाचें. रांदलेलें अन्न आसूं ना तें कितें वाचलें. मार्ता वाडून आसली. वाडून आसली. आपणें रांदलां, रुचीचें रांदलां, बरें बरें रांदलां. खावन टेस्ट पळोवन सांगा जे बरें केलां, बरें रांदलां. वाव, म्हाका शाबासकी दिजय म्हज्या रांदपाक. जेजू तान होगळीक जोडूंक. पण मोरी कितें करता, परत्यान आयका हांगा. मोरी कितें करता, तवळ मुरयेन अर्धे लिटरभर अदीक मोलाचे आपुट्ट जटमांसी सुगंध तेल हाड जेजूच्या पांयांचेर ओतले. आनी आपल्या केसांनी ते पुसले. घर सगळे त्या तेलाच्या परमळान भरून गेले. जेजूक पळय न्ही गे, मोरी तेल लायता, मागता सुगंध तेलान ताच्या पांयाक वतून. म्हणजे जेजूची सेवा करता. हांगा जेजूची सेवा करता न्ही. खाण जेवण देवन आतां तेल मागलें म्हळ्यार, तेल वतलें म्हळ्यार कितें मागीर तें आसा. जेजूच सांगता तें केल्ल्याचो गुर्त कितें म्हण जेजू सांगता ऐका. तवळ जेजूच्या शिसा मदलो एकलो इस्कारियोत जुदास वनिनी जुदास उपरांत ताका विक्रीत करचार आसलो तो म्हणालो, हे परमळीक तेल 300 देनारांक विकून मेळिल्लो दुडू. बिझनेसमॅन, ताका हांवें तेल विकूंक जाय, पयशे करूंक जाय. 300 देनारां मेळटी आसली. हांगा मरी एक इवन कितें म्हणटा कॉस्टलियस्ट म्हणटात भोव सुगंध आनी मोलादीक तें जेजूच्या माना खातीर महिमे खातीर ताका तिका मागूंक जाय. ते आमी जेजू दिताना कहल्यान दिता, कसल्यान दिता. आमकां विचारूंक जाय. आबेला बरी हांतली बरी कानीक आमी सरस्परा समर्पिता गी या कांय ना, बरी पिट्टाशी जावन आमी खंयच्यान ती आमच्या समर्पणान जावं दी, आमच्या सेवेन जावं दी, आमी दिवच्यान जावं दी, आमी सोम्याच्या सेवे खातीर घालचे इजमोल जावं दी. हांगा जुदास म्हणटा 300 देनारांक ते विकेते आसलें. पूण जेजू कितें म्हणालो, तो मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक कित्याक दिवंक नसो आसलो. दुर्बळांचो मोग आसलो की ताका. मुखार सांगता जेजू तो सोर देखून चोर लुटकार. ताका जेजूचो मोग नातलो, आपणा सोत्तो मोग. हेरां शिसांचोय ताका हुस्को नातलो. तशें आमी हांगा सभेंत आसलें आमकां विचारूंक जाय, आमी स्वार्थी गी, आमच्योच गरजोकान येवन आमी बसता गी. ह्या मरये बरी कितें म्हणटात उदार मोनान, उक्त्या मोनान कित्याक ताणें तें लायलें. जेजू मुखार सांगता पळय तेजे विशयान कितें सांगता. पूण जेजू म्हणालो तिका तिचे इतल्याक सोडा, तिका करूंक सोडा. म्हज्या निकेपाच्या दिसाक म्हूण ती दोवोन घेवन दी. ही मरी कोण, पोंडास अशी गेल्ली कोण ती, मगदलाची मरीत. कित्याक जेजूक ती सड आनी सड लागीं सरता. लुकाच्या वांजेरांत वचोर 8:2 ऐका. कित्याक जेजून तिका सोडयला. जेजू व्हरतो मोग तिणें अनुभव केला भाव भयणीनो. तो मोग तिका लाभल्या उपरांत तिका जियेल्यार कोणा खातीर जियेची. सांत पावल म्हणटा जियेल्यार सोम्या, सोम्याल्यार सोम्या सावन जियेता हें मरता सोम्या खातीरच म्हणलें. तेंच चिंता मरयेचें ऐका. देवसराच्या उपद्रात हांवन सोडयलेल्यो आनी पिडे शिडेंतल्यो घूण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताचे सांगाता आसल्यो. 7 देवसरात हांवन सुटका जोडली मगदलाची मुरी. तिका खंयली सुटका मेळिल्ली. 7 देवसार
ते 7 दिवसाची तें आसल्या वरवीं पूण तिका सुटका दिल्ली कोणें त्या सर वायटांतावन पातकांतावन 7 देवसारान तिका धरून दवरलें आनी त्या सर्वांतावन सुटका दिल्ली कोणें सुटका जड येयल्या उपरांत ती कोणाक समर्पीत जाता कोणाची सेवा करता खरेंच तुका जेजून सुटका दिल्या तर कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलां रगत व्हरून कुर्सार मरून व्हरतें मोल दिवन तुका म्हाका आमकां विकतें घेवन तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक सुटका सोडून दिल्या तर आज आमी कशें ताचो मोग करी जाय त्या विशयान ते बरें एक चिंता जेजूच दिता आमकां लुकाच्या मंजलांत अवस्वर 7:30 आनी 6 जेजू सिमांवाच्या घरा आसतना परतून अशेंच असल्यान ते गडीच करता एक लूक चॅप्टर 7:36 फारिसेवा मदल्या एकल्यान जेजूक जेवणाक आपयलो जेजू त्या फारिसेवाच्या घरा वचून जेवणाक बसलो फारिसेवाच्या घरात जेजू जेवणाक गेला ताणें जेवणाक आपयल्लो आनी जेवणाक बसल्या वेळार कितें जाता त्याच शहरांत खोटी जिणी जी येतली एक स्त्री आसली जेजू फारिसेवाच्या घरात जेवणार आसा ते आयकून ती एक चंद्रकांती सिसलेंत सुगंध तेल घेवन आयली आनी ताच्या पांयासरशी फाटल्यान रावून रडोंक लागली आपल्या दुखांनी तिणें ताचे पांय भिजयले आपल्या माथ्याच्या केसांनी ते पुसले तांचो उमो घेतलो आनी परमळीक तेलान ते माखले पळय न्ही कोण ती स्त्री इस्मोरी आनी कोणी न्ही खंयसर जेजू गेलो थंयसर ती तेलान मागता ताका ताच्या पयलें आमी आयकलें दुखांनी भिजयता केंसांनी ते पुसता आनी उपरांत परमळीत सुगंध तेलान मागता आनी हें पळयल्लो सिमांव कितें म्हणटा जेजूक ऐका हे पळोवन जेजूक आपणे दिल्ल्या फारिसेवान आपणायतल्याक म्हळें हो मनीस निसायकी एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार प्रवादी म्हणटा देवाचो पूत म्हणटा आपणाक आपडलेली ही स्त्री कोण आनी खंयच्या कश्टाची पातकीण म्हूण जाणा आसतो पळय न्ही त्या सिमांव कळीत आसा ही कोण म्हणून ही पातकी म्हणून खंयच्या कश्टाची स्त्री म्हणून आनी तो चिंता जेजू प्रवादी म्हणटा आनी ताका कळीत ना पण जेजू सगळें कळीत आसा मात्र न्ही सिमांवच्या मनांत तो कितें चिंतलो तें जेजू कळीत आसा ऐका तेदवा जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो सिमांव हांवें तुका एक उतर सांगचें आसा कितें तें ताणें म्हळें सांग मेस्त्री तवल जेजू मुंदरून म्हणालो बरो एक दाखलो दिता जेजू हांगासर दूड रीण दितल्या एकल्याक दोग जण रीणकारी आसले वय पळय न्ही दोग रीणकार्यांक ह्या सिमांवच्या मुखार दवरता जेजू एकल्यान 500 रुपये आनी दुसऱ्यान 50 रुपये एकल्याक खाली 500 रुपये दिवंक आसले आनी एकल्याक खाली केवळ 50 रुपये दिवंक आसले रीण फारीक करूंक तांकां दोगांयकी तांक नासलेले वरवीं ताणें तांकां माफी केले तर आतां सांग तांचे मदलो कोण रीण दिल्ल्याचो चड मोग करतलो ऐका 500 रुपये त्याने रीण माफी केले 50 रुपये माफी केले आता हे दोगां भितरलो कोण रीण दिल्ल्याचो चड मोग रीण करतलो दिल्ल्यासो आनी माफी केल्ल्यासो चड मोग करतलो सिमोन जाप दिवन सिमांव म्हळें, कसो कळटा कोण चड रीण देवे आसलेलो वय की न्ही कोणाचे रीण चड रीण आसलें ताजें माफी जालां तो ह्या दन्याचो चड मोग करता की ना तरी हांगा ही स्त्री जेजू कित्याक चड मोग करता मुखार सांगता जेजू ऐका जेजू ताका म्हणालो सारके सांगले उपरांत ते स्त्रिये थंय परतून सिमोंक तो सांगी लागलो तूं हे स्त्रियेक पळयताय मू हांव तुज्या घरा आयलो तुवें म्हाका पांय धुवंक उदक दिलें आपयलाय नाय. तुवें सिमांव तुवें म्हाका आपयलाय तुज्या घरा तुवें म्हाका पांय न्हू उदक दिवंक नाय पूण तिणें म्हजे पांय दुखांनी धुवन तुझ्या उदकान न्ही आपल्या दुखांनी धुवन आपल्या केसांनी आपल्या पुसले केसांनी पुसोवन तुवें म्हाका उम्यान स्वागत केलो नाय म्हाका उमय दिवं नाय स्वागत करूं नाय पूण तिणें हांव भितर सरलेले घडये थावन म्हज्या पांयांक उमो दिवन सो खडलो ना वळ्यानी कोणें चड मोग केलो तरी सिमावन आपयल्यान चड मोग केलो गे जेजूच्या पांय तळा बसोवन आपल्या दुखांनी ताचे पांय भिजोवन आपल्या केसांनी ते पुसोवन सुगंध तेलान ते मागून कोणें चड जेजू मोग केलो
आतां मरी मगदलेनान कित्याक तितलो मोग केलो जेजूचो? सगळ्यांनी तिका हाडिल्लें पात्रांव वय वय की न्ही? सगळ्यांनी जेजू मुखार हाडलें तिका कित्याक? पात्रांव. एकल्यान मात तिका बक्षिल्लें कोणें? उरलें कोणूच तिका बक्षूंक तयार नासलें. आनी त्या घडये तिका कळ्ळें वो कोण इतलो मोग दाखोवसो, म्हजी पातकां बक्षूसो, काकलो दाखोवसो, म्हजी बिरमोत पावसो. तुवें आनी हांवें आमी पयलें ताजो सत्कार केल्या. कितें जाता हेच्या पयल्या वाचपांत आयकुया. अब्राहमाक जेन्ना सरस्वत दिश्टी पडटा तो कशें ताचो सत्कार करता. आयिल्ल्या त्यागांचो कसो सत्कार करता आयकुया. उत्पत्ती ग्रंथावसर 18 वळी 1 ते 10. जेनेसिस चॅप्टर 18 वर्स 1 to 10. देव अब्राहमाक दिश्टी पडटा. मामरेच्या पवित्र रुखा लागीं सर्वेस्पर अब्राहमाक दिश्टी पडलो. आतां आमी विचारयत खंयच्या रुपार दिश्टी पडलो, कसो दिश्टी पडलो? देवाचे उतार सांगता पवित्र रुखा लागीं. पवित्र रुखा लागीं कित्याक रूख पवित्र? रूख पवित्र कालच्या शिकोवणें सांगलें रूख ही पवित्र न्ही, जागो पवित्र न्ही, खंयचे बिल्डिंगी पवित्र न्ही, वय मग खंयचे पुणक्षेत्री पवित्र न्ही. पूण कित्याक पवित्र रुखा लागीं म्हणटा? जंयसर देव ताका दिश्टी पडलो. आतां मैजे कितें दिश्टी पडलेल्या वेळार मैजे कितें म्हणालो? मैजे तूं लागीं सरा नाका, कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. कित्याक पवित्र? त्या जाग्यार कोणाचें हजरपण? खंयसर देवाचें हजरपण आसा त्या दाळांत तो जागो पवित्र. जेन्ना देवाचें हजरपण आसा त्या जाग्यार त्या दाळा मात्र हजरपण आसल्या वेळार आनी देव हजर ना जाल्यार तो जागो पवित्र जायना. देव पवित्र वय मू संपूर्ण परिपूर्ण इल्लें तरी उणेंपण आसा गे ना. हांगाय त्या रुखा लागीं देव ताका दिश्टी पडटा देखून ताजें हजरपण, देवाचें हजरपण तो देखता देखून. आनी कशें देखता तो? कोणा मुखांतर देखता ऐका. तेन्ना अब्राहम दनपाराच्या दगीक तंबाच्या दारा लागीं बसून आसलो. ताणें वयर पळयलें आनी ते एक मनीस थंय लागसार उबे आसलेले ताका दिसले. सरस्वत ताका दिश्टी पडटा या तेग मनशा रुपार. ते वळखीचे न्ही. आतां देवान धाडलेले ते मागीर समजत जालें तुमकां. देवानच धाडलेले. एका शिकोवणेंत हांवें आयकलें यात्ते विशयांत एकलो देवाचो सेवक म्हणटा ते एक कोण म्हळ्यार बाप पूत आनी पवित्र तेगी थंयसर हजर आसले पूण मनशा रुपार म्हणून. म्हणजे भावार्थान स्विकार करीत. देवाचें हजरपण, पुताचें हजरपण, पवित्र आत्म्याचें नेत्रेक देवाचें हजरपण तें आसलें म्हणजे द्या. ते गायकी ताणें कसलो सत्कार दिलो, कशें ताका स्वागत केलें ऐका. तांकां पळयतच तंबाच्या दारा कडसून उठून तांकां मेळूंक तो धांवलो. पयलें तो मेळोंक धांवलो म्हणटा. हें गरजेचें बाबा न्हू. मोगाच्या मनशाक मेळटाना कोणी मोगाचो मनीस येताना आतां वेचीक पूत घरा फाटी येताना ताजो बापूय ताका मेळोंक धांवलो. धांवी मात्र जेजू जल्माल्या वेळार ते गोवळी कितें करतात? धांवी गेले. आतां कित्याक हो शब्द म्हळ्यार आमच्या कानांत रोंबाजे आनी उराजे म्हळ्यार ही कितें मत उर्बा ही उमेद. देखून सरस्परा मेळोंक येताना म्हणजे जेजूक मेळोंक येताना ही उर्बा तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आसोंक जाय. धांवी देखून अब्राहम धांवता तांकां पळोवन आनी धांवन कितें करता? आनी धरणीर सरपटून तो म्हणा लागलो, सायबानो हांव तुमकां मानवाला जाल्यार तुमच्या सेवका सवय रावा नासता मुखार वचनाकात. सरपडलो खंय तांकां आनी ताजे कितें म्हणटा गुरकारगिरी दाखोवना. गुरकारगिरी दाखोवना. देवा मुखार अब्राहम पळया खालचो जाता, सरपडटा, दिंबेर पडटा. आनी तुमी म्हाका भेट दिवंक आयल्या जाल्यार हांव तुमकां मानवाला म्हण जालें, नाजाल्यार तुमी म्हजी भेट करती नात वय मू. पळयाक देव कोणाक धाडटा जाल्यार आपल्या सेवाकाक, आपल्या प्रवाद्याक या आपल्या त्या लायिल्ल्या अभिशिक्त जाल्यार कोणाक धाडटा जाल्यार भाव भयणीनो तुजे सेशन धाडटा या तुज्या घरा धाडटा जाल्यार देव तुमकां मानवाला. आमी देवाक मानवाल्यान तर आमी वचून मेळाचें म्हण ना भाव भयणीनो. देवूच सुद्दां तांकां मेळोंक धाडटा. आतां सांगचें न्ही आमी हांगा सेवेंत आसा मय मू. हांगा कितले जाण ह्या जाग मेळोंक आयल्यात, कितले जाण धर्म भयणी हांगा मेळोंक आयल्यात. आमी आपयला तांकां हे मातशा बरी तांकां आमी हांव पोवना म्हणटा आनी हें नासतना रावचें म्हण ती आयल्या ते.
कितें समजायचें तुवें आनी हांवें आमी कितें समजायचें? आमी देवाक मानवल्या देव सुद्दां तांकां धाडटा. आमकां खुशखबरी दिवंक, बरी खबर दिवंक, आमकां धैर्य दिवंक, आमकां बळ दिवंक. समोर तुम्ही खंतीत आसात, बेजारांत आसात, त्या परिस्थितींत तुमकां देवाचो संदेश दिवंक. आतां वैयक्तीक रितीन येजे म्हणून ना, जावं एक मेसेज येवंक पुरो वॉट्सॅपाचेर, या तुमकां एक कोणी मागण्याचो असलो भाव या भयणीक शिकोवन धाडूंक पुरो, तुमकां बुजोवन दिवच्या खातीर. त्या दाळ तुमी स्वागत करी, जे आब्रामान स्वागत केल्ल्या बरी. आनी आब्रामान कशें स्वागत केलें ऐका. इल्लें उदक हाडून दिता. हांव पयलें उदक हाडून दिता. वडोल जेजू सिमांव कितें म्हणालो, हांव आयलां तुवें आपयलां, म्हाका पांय धुवंक उदक सयत तुवें. पयलें कोणाचो सत्कार करता जाल्यार आमी पयलें आनी कितें दिवचें. आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 10 आनी वोळ 40 न्हू, 40 आनी 2 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 40 to 42, 40 and 42. तुमकां स्वागत दिता, तो म्हाका स्वागत दिता. एक देवाचो मनीस म्हणून, देवाचो भक्त म्हणून, देवाचो सेवक म्हणून जर तर कोणी तुमकां स्वागत दितात, ते तुमकां स्वागत दितात न्ही. जेजू म्हणटा तो म्हाका स्वागत दिता. म्हाका स्वागत दिता. देखून आज आमी कितले जोडी येत पूण वडोली सांगलें न्ही थोडे मोसरान देवाचे उतर परगट करतात म्हणून, ते जेजू स्वागत करतात की सांगा. बरें उतार कांडिल्लें भावान वडोलू जाल्यार कितें म्हणटात ती वळ वास फिलीप घरांबरल्या पत्रांत आनी अवस्वर 1:18. तर कितें जालें? कितें जालें? सरळ मोनान जावं, सरळ मोनान जावं, कपटी मोनान जावं, कपटी मोनान जावं, खंयच्याय तरान जावं, क्रिस्त परगट जाल्यार जाले. पळय आनी हाजो हुस्को कितें, पावलूस हुस्को कितें? सरळ मोनान जावं, कपटी मोनान जावं, ताका कितें जायचें? खंयच्याय तरान क्रिस्त परगट जाल्यार तुका जाले. जेजूचो खरो मोग आसल्यार खंयच्याय कास्ताचो वो त्या पेंतकोस्ताचो या पंगडाचो त्या पंगडाचो म्हणल्यार मती केना. कोणेय जेजूक परगट केल्लें जायचें. जेजू खरो मोग तुका म्हाका आमकां उपजाताना भाव भयण. हांवें हाच्या पयलीं कितले फावटी सांगलां, धर्म जात कात काल्यां सैर आनी काल संबंध पुराय तुट्टा, एकूच संबंध उरता. कितें कोलोसकारां पयल्या पत्रां 3:11 आमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त सकडाचो न्ही सकड. ऐका, ह्या नव्या जीवनात, ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनातलेले, अनागरिक, सिथियान, गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेद आसना. क्रिस्त सकटांग, क्रिस्त सकड. क्रिस्ताचो मोग आसतना अशें न्ही. फिलिपी घरांबरल्या पत्रां 1:18 कितें वाचलें? तर कितें जालें? सरळ मोनान जावं, कपटी मोनान जावं, खंयच्याय तरान क्रिस्त परगट जाल्यार जाले. आतां पाटये माते वसवंजेला वसो 10 आनी वळ 40 ताव न्हू. ते तुका स्वागत करतात जेजू म्हणटा ते तुमकां स्वागत दिता तो, तुमकां स्वागत दिता तो, म्हाका स्वागत दिता, म्हाका स्वागत दिता, आनी म्हाका स्वागत दिता तो, आनी म्हाका स्वागत दिता तो, म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. आनी गी बावमयन आमकां कळीत नासतनाच एका देवाच्या सेवकाक आमी स्वागत केलें म्हणटना जेजूक आमी स्वागत करता. आनी जेजूक आमी स्वागत केलें म्हणटना जेजूच म्हणटा ताका धाडलेल्या बापाक आमी स्वागत करता. आनी बापाक आमी स्वागत केला तर थंयसर मागीर पाटये जोन सोंजेला वचो 14:23 कितें म्हणटा? जॉन 14:23 जेसून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा, तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता, आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव पळय न्ही एका सेवकाक तूं स्वागत करता आनी जेजूक तूं स्वागत केल्ल्या बरें जाता, ताका धाडलेल्या बापा स्वागत केल्ल्या बरें जाता म्हणटना रिजल्ट कितें? आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. आमी दोगी म्हळ्यार कोण? बाप आनी पूत दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. ताचे थंय वस्ती करतले. देखून आज आमकां वाटो उक्त्यो जाल्यात भाव भयणीनो. आतां पाटी येवन वास प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता, ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. बरयलां देखून कोण सोम्याक महिमान दिता, कोण सोम्याची खरी सेवा करन आसा
कोण सोम्याक खरेंच वळखून देवाचे उतार दिवन शिकोवन दिवन हेरांक सोम्यात तें हाडटा पळयानगी प्रवादी देखून स्वागत दिता स्वागत दिता ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. प्रवाद्याचो प्रतिफळ कितें तें समजूच्या खातीर रायाच्या पयल्या पुस्तकांत 17 आनी वळ 7 जावन ऐका. थंयसर एलिया वेता जारेपाताच्या त्या विधवी सरशी आनी पळया थंय कितें त्या प्रवाद्या मुखांतर त्या विधवीक कितें सकट लाभता म्हणल्यार आमकां समजता. एका रायाचें पयलें पुस्तक 17 आनी वळ 7 जावन थोड्या काळा उपरांत न्हंयतले उदक सुकले कित्याक प्रतवेर पावस पडोंक नातलो. तेन्ना सर्वेस्परान एलियाक म्हळें, उठ आनी सिदोनाच्या जारेफाताक वच आनी थंय राव. हांवें थंयचे एके विधवीक तुका जेवण दिवंक सांगलां. पळया न्ही सर्वेस्पर एका विधवीक तयार करता ताज्या प्रवाद्याक जेवण दिवंक. आनी त्या विधवी कडेन कालें आसा. मुखार ऐका तो भायर सरलो आनी जारेफाताक गेलो. तो शहराच्या दरवाट्या लागीं पावलो तेन्ना एक विधव थंय जळव जमा करतली. ताणें तिका म्हळें, एका ल्हान आयतानांत म्हाका पिवंक इल्लें उदक हाडून दी. म्हाका उदक दी, पिवंक इल्लें उदक दी. ती तें हाडूंक वेता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. उदक मात्र न्ही हांव भुकेलां, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड म्हणटना ती म्हणटा. पूण तिणें जाप दिली, सर्वेस्पराच्या तुज्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुका सांगतां, म्हजे कडेन उकडलेले कांयच ना. मोडकेंत मूठभर पीठ आनी बरनेंत मूठभर मात्र पीठ आसा आनी बरनेंत इल्लें तेल मात्र आसा. हांव हांगा 2 लांगटा कुडके विंचूंक आयला. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता. आमी ते खातेल्याव आनी उपरांत मरतेल्याव. पळया न्ही ती विधव कितें म्हणटा. इल्लेंशें आसा, इतलें तें लास्ट उरलें. हांव आनी म्हजो पूत ते खातेल्याव आनी मरतेल्याव म्हणटना एलिया म्हणटा. एलियान तिका म्हळें, भिये नाका, घरा वच आनी तुवें सांगलाय तें कर. पूण पयलें म्हाका एक ल्हान भाकरी भाजून हाड. उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर. मागीर तुज्या खातीर तुज्या पुता खातीर तयार कर. एलिया सांगता पळय म्हाका दी, मागीर उरलें तुमी खाया. कित्याक एलिया जाणा ताजे उतार तिणें पाळल्यार कितें व्हडलें अजाप घडटा म्हणल्यार एलिया जाणा, प्रवादी जाणा. देखून प्रवाद्याचें इनाम मेळटलें म्हण समजता तुमकां. प्रवाद्या मुखांत कितें बसयलां तें इनाम. आनी कसलें इनाम त्या जारेपाताक विधवीक कितें जालें. कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव, सर्वेस्पर प्रतवेर परत पावस धाडटलो त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना आनी तेलाची भरणी सुकोवन वेची ना. पळया बेसांव पळया. तशें जालें. तिणें पयलें हांड भाजून एलियाक दिलें आनी उपरांत मुखार पडलां तें न्ही मुखार वाचतें. ती गेली आनी तिणें एलियान सांगलेले प्रमाणे केलें. अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें. आतां पाटी येवन वास माथेवाच्या वांजेला प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हणून स्वागत दिता ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. आमी सबार बसवण्यो आसात पूण सबार पडे आमी उडास करता. पूण त्या बसवण्यांक देवान ती बसयल्ल्यो वता आनी पाळीज जाल्यार भाव भयणीनो हें उतार आमी पाळीज जाय. ताणें धाडलेल्या स्वागत करता तो बापाक स्वागत करता, प्रवाद्याक स्वागत करता. तो प्रवाद्याची इनाम तो जोडटा. मात्र मुखार दिला आनी नितीवंताक आनी कोणी नितीवंत म्हणून कालच्या दिसा नीत म्हळ्यार कितें म्हळ्यार समजलां आमकां कायदे कानुनांनी पवित्र आत्म्या मुखांतर देवाच्या उतरां मुखांतर देवाची खुशी आमी पाळटना तो नितीवंत देखून देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता, नीती प्रमाणे जियेता देखून तो नितीवंत देखून स्वागत दिता ताका नितीवंतांचो प्रतिफळ लाभतलो. नितीवंताचो प्रतिफळ कितें. देखून आज पळयांनी भाव कितल्या रितीन आमी सोम्याक स्वागत करूंक जाता. देखून हांगा आब्रामान कितें तो धांवलो मात्र न्ही, तांणी नमस्कार केलो, तांच्या पांयांक सर पडलो आनी कितें करता तो इल्लें उदक हाडून दिता.
तुमचे पांय धुवन पहिले उदकान दिता पांय धुवंक पयना रायल्यात पयले तो येता उदक दिता तुमचे पांय धुवन रुका पोंदा विशेव घेया. बसा विशय घेया. आनी हांव इल्लो उंडो हाडटा, फुडें वेचे पयले तो खावन इल्ली घटाय घेया. देखून ते पयनार आसात, हे तेगे पयनार आसात म्हूण समजून आब्राम कितें करता, बऱ्या मनान धांवता, पयलें तांकां उदक दिवन तांचे पांय धुवंक लायता, तांकां उरका म्हणून बसा म्हणटा. आनी वडोल्या मेयकला खंयचो रूख तो पवित्र रूख, पवित्र रुखा पोंदा म्हणून सरस तांकां दिश्टी पडलो, ताका दिश्टी पडलो म्हणून. आनी ते विशय घेता घेताना वो कितें करता, भितर वचून हांव इल्लो उंडो हाडटा, फुडें वेचे पयले तो खावन इल्ली घटाय घेया. ह्या पासून तुमचे सेवकाच्या घरा तुमी आयल्यांत. तांणी जाप दिली, तुवें सांगलेले प्रमाणे कर. पळ्यांनी गी ताच्या बऱ्या मनाक हे ओप्पातात, बसतात, सांगलेले प्रमाणे कर म्हणटाना अब्राम धांवता. आब्राम तुर्तान तंबाक धांवून परतून तुर्थान समेची सेवा करताना तुर्त करा, धांवता तुर्थान धांवून वचून सारा सरशी गेलो आनी तिका सांगी लागलो, उर्बन भरलेले काल तो एकलोच न्ही, साराकी हाडटा. साराकी तांतू म्हणून त्या सेवेंत भरती करता. साराक सांगता कितें करता, वेगी 300 पेट तिचें काम करूंक लायता. आमी देवाची सेवा करताना अब्राम साराक तिचें काम करूंक लायता. वेगी वेगी 300 बरो पीठ बरशी आनी भाकऱ्यो कर. उपरांत गोरवां आसलेले कडेन तो धांवलो आनी तरणे आनी फुटफुडीत वासरू ताणें विंचले आनी ते साकरांक दिले. साकरांक तें धांवता, साकरां मुखांत्रीचो सेवा करयता. एकलोच न्ही भाव भयण, हांगा पळया सगळ्यांचो एक कितें आसा, सकट बागीदार जाल्यात, वांटेली जाल्यात. तांकां बसयता मात न्ही, अब्राम खुद्द कितें म्हणटा तें मुखेलपण घेता. साराक वचून तिणें कितें करूंक आसा तें करयता, आनी सेवकां अशें वचून तांणी कितें करूंक आसा तें करयता. कशें सम्याच्या सेवकां खातीर उरपेन उमेदीन न्ही, एकल्यानच. देखून ह्या सोम्याच्या सेवेंत पळया न्ही, आमची उर्बा वाडा जाय, सडा जाय. धांवा धांवी म्हणल्यार बरी, तुर्तान म्हणल्यार बरी. देखून जें आमी करता, आमच्या काळजाच्या गुंड्या हेतावन करता, देवाक मानवाच्या रितीन करता. देखून कालच्या सायकल तुमचें कितें बलिदान जाय, जें एक जिवें बलिदान देवाक मानता तसलें. तें कोणाक देवाक मानवालां तर हांवें वडोल सांगलें, कितें सांगलें, तुमी देवाक मानवाल्यात तर देव तुमकांच भेट दिवंक येता, तुमचे गरजान पावोवंक येता. सभासान देवाक मानवंक ना देखून तांकां देवाचो आदार ना. जावं पुरो कोणी येता जाल्यार येवन दिता, कोणी दिता जाल्यार दिवन दिता ना. तूं देवाक मानवच्या बरीची देवस्थान कोणाक तरी धाडटा. मुखार वास. साकरान तुर्तान रांदप केले. उपरांत आब्रामान दही, दूध आनी रांदलेले मांस घेवन तांचे मुखार दवरले. पळया न्ही गी, दही घेता, दूध घेता, रांदलेले मांस घेता, आनी तें सारान केल्ले बकऱ्यो घेता आनी तांचे मुखार व्हरून दवरता. आनी ते जेवण आसतना कितें करता वो, ते जेवतना आब्राहाम तांचे बगलेक रुखा मुळांत उबो रावलो. तांचे सांगता बसून जेवंक ना तो. ते जेवताना म्हज्या त्यागा वरवीं, म्हज्या वावरा वरवीं, म्हज्या उदारपणा वरवीं ते जेवताना संतोश पावता. देखून ह्या सेवेचो प्रतिफळ बरें येला सम्यान, ताचो प्रतिफळ तुका मेळटलो. आतां मुखार आयका. तांणी ताका विचारले, तुजी बायल सारा खंय आसा? आतां पोट भरून जेवल्या उपरांत पळयान देवान तांकां धाडिल्लो उद्देश कितें, तुजी बायल खंय आसा, सारा खंय आसा म्हणटाना ताणें जाप दिली, ती थंय तंबांत आसा. कितें जुदेवांच्या दसरे प्रकार बायल मनशां आतां जाल्यार तुमी जाणात न्ही, बायल मनशां भायर येनात. आतां आमच्या हातूंत भारतांत ती एक संस्कृती आसा, जायत्या संस्कृती कितें बायल मनशां एकच ती कितें घालतात, पालव घालतात, आपलें तोंड दाखयनात, ह्या भायरच येनात न्ही, दादल्या मुखार उबे रावनात. ती थंय तंबांत आसा, भितर आसा. तांचे पैकी एकल्यान म्हळें, फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव परतून तुमगेर येतलो. तेन्ना तुजे बायलेक साराक एक चेडको भुरगो जातलो. साराची प्राय कितली? फुडल्या वर्सा म्हणटाना नाका आब्रामाक कितच्या प्रायर इसाक जल्मलो? 99 वय मू. आनी सारा कितली प्राय त्या दाळा?
90 वर्सां वय की न्ही तरी 90 वर्सांच्या प्रायर पळया न्ही हांकां बरें करून सुदारसन बरें करून जेवण वाडलें असो प्रतिपळ पळया म्हाताऱ्या प्रायर ताजे उपरांत मुखार पळयलां ती कितें जावन तिजी मासीक स्राव रावल्ली आनी तिका प्राय उतरलेली आनी ती आसता हांचे आयकून पूण हे कितें सांगता ती येवच्या वर्सा फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव परतून तुमगेर येतलो. वर्स परता वय मू वर्स परता म्हणटाना 9 म्हयने बरोवणी इजाक जल्मता वय की न्ही हे फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव परतून तुमगेर येतलो तेन्ना तुजे बायलेक साराक एक चेरको भुरगो जातलो. पळया न्ही आनी दाखयल्ल्या त्या मोगाक केल्ल्या सेवेक तांकां मेळिल्लो प्रतिफळ पळया. देखून वडोल्यांक सांगलें तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्या स्वागत दिता. देखून हेब्रावां बरयल्ल्या पत्रां 13 वळी 1 ते 3 ऐका. तशें हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स 1 to 3 देवाक मानवोंची सेवा भावा भयणी बरी. देवाक मानवोची सेवा पयले संवसारी सेवा न्ही देवाक मानवोची सेवा कितें सारकें ऐका. भावा भयणी बरी एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाकात. एकामेकाचो मोग करचो भावा भयणी बरी ही देवाक मानवोची सेवा. आनी तुमच्या दाराक बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसर नाकात. दारार कोण बडयतात बुकेन येवन थोडे येवंक पुरो मास्क घालून तशें करनाका तुमचो फायदो जोडूंकात. कितें वाचली भावा भयणी बरी एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाकात. एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाकात. तुमच्या दाराक बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसर नाकात. कित्याक अशें बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेणा आसता देवदूताक सत्कार केला. आतां आदाम आनी अब्राहमान कोणाक सत्कार केल्लो आतां तेका सुद्दां सत्कार केलो वय मू कोणाक नेना आसून देवदूतांचोच तुमी स्वागत केलो. बंदेंत आसलेल्यांचो उगडास दवरा. बंदेंत आसलेल्यांचो उगडास दवरा. तांचे सवे तुमी बंदेंत आसा म्हूण लेखा. दगतणेक सांपडलेल्यांचो उगडास करा. तांचे वयर आयलेले बरी तुमचे वैरी कश्ट दग्ध येतीत म्हूण सगळ्यांच्या सुखादुखान वांटेली जाय म्हणून. आतां क्रिस्ताच्या एकवटांत आयल्या उपरांत खंडीत जावन ते आपापीन सूप जाता भाव. खरेंच आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर एकामेकाच्या सुखादुख एकामेकाच्या गरजांत पावोवंक आमकां खंडीत साद जाता. पूण क्रिस्ताच्या एकवटांतच ना जाल्यार क्रिस्ताकच आमी स्वागत करूंक ना जाल्यार देखून तो आमी जायते फावटी आयकलां उगडापणच्या बुकांत 3 आनी 20 काळजा दारार तो बडोवन आसा कोणी काळजाचें दार उक्तें करना ताका स्वागत करता तर ताजे भितर हांव येतलो ताजे सवय रावतलो ताजे सवय जेवतलो म्हणटा जेजू ऐका. उगडापणाचो बुक 3:20 पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. खंयच्या दारार काळजा दारार उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता. हांगा ताळो आयकून म्हळ्यार कितें हांगा आसल्यार तुका म्हाका ताळो म्हळ्यार ताजें उतार ऐकून दार उक्तें करता. ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. ताच्या घरांत ताच्या काळजांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो. तोय म्हजे सवे जेवतलो. देखून आमी म्हणटा ये जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय तो संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय तो संगी आसतना नाका. देखून तो त्या दोगा शिसांनी म्हळें तूं राव जेजू आमच्या सांगाता राव जेजू. आज हें गरजेचें आमी जेजू सांगाता आनी जेजू आमच्या सांगाता आसा जाल्यार भाव भयणीनो खंडी जावन आमकां कसलीच भिरांत ना. मुखार ऐका. कितें म्हणलें 10वी वळ ती कितें वाचली तुवें. तांचे पैकी एकल्यान म्हळें फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव परतून तुमगेर येतलो तेन्ना तुजे बायलेक साराक एक चेरको भुरगो जातलो. सारा तंबाच्या दारा लागीं ताचे फाटल्यान रावून हें आयकतली. तिणें आयकलें पूण उपरांत साद जालां गी ना जारी जालां गी ना. देखून आज भाव भयणीनो देवाचें उतर आमी सत मानल्यार मात पावना आयकल्यार मात पावना. त्या देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार त्या पाळटा जाल्यार खंडीत देवाची हर एक बसवणी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ती जारी जाता. देखून ताच्या दुसऱ्या वचपांत कोलोसेकारांक बरोवन सांग पौल सांगता 1 आनी 26 तावन 28 ऐका.
Colossians chapter 1 and verses 24 to 28. वयर कितें बरयलां? पवित्र सभे खातीर पावलाचो वावर देखून पावला असो वावर जेजूक वळखल्या उपरांत ताजो वावर वय म्हणजे जेजूक वळखोवच्या पयलें कसलो वावर आसलो ताजो? तुमचे राव पासून राव जेजूक वळखोवच्या पयलें या पावलाचो वावर कितें जावन आसलो? दुखसो कश्टसो वय मू सर जेजूच्या पटलावतारांक ताणें कितें केल्लें? खंयत कान व्हेल्लें. स्त्रियांक तशें भुरग्यांक तशें दादल्यांक. पूण जेजूक वळखल्या नंतर जेजू खरेंच ताजो कन्न घेतलेल्या नंतर देखून ताणें म्हळें न्ही की क्रिस्ताचो म्हाका कुर्सायला देखून जी येता तो हांव न्ही. वडोली आमी आयकलें फिलीप घरां पयल्या पत्रांत आवस्वर वय आवस्वर 2 आनी वळ 20 तावन मुखार. फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 20 तावन मुखार. या नाही फिलिपियन्स चॅप्टर 1 and 20 तावन मुखार. हिस्स म्हजी आशा कतकती आशा हिस्स म्हजी कतकती आशा आनी म्हजो बरवसो बरवसो हांव कित्यान सलजेक पडचो पडचो ना. बगार जशे आदी तशे आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वासू वा ती मोरू क्रिस्ताक महिमा जातली. क्रिस्ताक महिमा जातली. पयलीं क्रिस्ताक वळखोवच्या पयलीं कोणाक महिमा जाल्ली? ताच्या जिवितांत आपणाकच धर्माक आनी कोणाक प्रधान याजकांक ताका अधिकार दिल्ल्यांक पदवी दिल्ल्यांक ताका उंच आसनार दवरलेल्यांक. देखून हे सक्कड क्रिस्ताक तुवें स्विकार केला जाल्यार हें सक्कड तुजे जावन पयस वेता बाबा. कालच्या दिसा हांवें सांगलां ना गुलामपण ना रिती रिवाज्यो कायदे कानुना ना ह्या संवसाराचें खंयचेंच तुका दोशी ना. क्रिस्ता समेत तुवें एकवटला तर क्रिस्तस सक्कड क्रिस्तस सक्कडांक. देखून आतां फाटी येवन वास देखून तो कितें म्हणटा या क्रिस्ता समेत एकवटला देखून कोलोसकारां बरोवन तो म्हणटा तुमचे पासून कश्ट सोसूंक म्हाका आतांय संतोष भोगता. कित्याक कश्ट आसता कोणा खातीर? आतां तुमच्या खातीर कश्ट सोसूंक तुमच्या खातीर वावर करूंक संतोष भोगता म्हळ्यार हांव कोणाक खातीर वो वावर? क्रिस्ता खातीर. जेजूचो म्हाका मोग नातलो जाल्यार इतलें वरां हांगा उबें रावन निरंतर हांगा उलोवची गरज ना. जेजूच्या मोगा खातीर जेजूक वळखलां देखून जेजू तावन जिवीत जोडलां देखून जेजूच्या एकवटांत रावलां देखून हांव मात्र न्ही हांगा सेवेंत आसलें हर एकलें त्या झाडां मात्र आमची सेवा उर्बेची सेवा जाता धांवाधवी म्हळ्यार तुरतान तातूंत एक समर्पण आसा. नाजाल्यार वय गी म्हाका एक ड्युटी आसा आज करी आनी या जालें न्ही आनी येवच्या म्हयन्यांनी तशें जावन नजो. क्रिस्ताच्या कश्टांनी कितें उणें आसा ते ताचे कुडी म्हणजे पवित्र सभे खातीर म्हजे कुडींत हांव भरती करता. पवित्र सभे खातीर म्हज्या कुडींत हांव भरती करता. कश्ट हांव स्विकार करता. कितेंय दगदोनी आसा हांव स्विकार करता. कितेंय म्हज्या विशयांत निंदा आसा स्विकार करता. ह्या पवित्र सभे खातीर म्हणजे ही पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? कोण क्रिस्ता सभा एकवटल्यान ती तो मस्तक आमी ताच्या कुडीचे सांदे म्हळ्यार जेजूक भावार्थान स्विकार केलें जेजू सभेन पवित्र जाल्लें भाग्यवंत जाल्ली पवित्र सभा. आनी ह्या पवित्र सभे खातीर हे कश्ट हांव म्हज्या कुडींत म्हणजे पवित्र सभे खातीर म्हजे कुडींत हांव भरती करता. देवाचे उतर तुमचे परिपूर्ण समजणेक हाडचे पासत आपलो सेवक ताणें म्हाका नेमलो तेन्ना पवित्र सभेचो हांव मणयारी जालो. पळय न्ही हें काम कशें वडोली भावान सांगलें देवाचें उत्तर दिवन जेजूच सोमी म्हूण प्रगट करून देवाचें उतर आमकां दुसरी खंयची वाट ना. आतां हांगा जाल्यार जेजूत सोमी म्हणून जेजूत देवाचो पूत म्हणून जेजूत सोडवणदार म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां कशें रुजू जाता? काणया रुपार गी देवाच्या उतरा रुपार. आतां येदो कितलें आमी आयकलें ताका दिवचो स्थान मान महिमा आमी दिता आसतना कश्यो बसवण्यो देवाच्यो आमच्या थंय जारी जातात म्हणून देखून देवाचें उतर आमकां अंतरस हें सक्कड आमकां देव दाखोवन दिता. आनी मुखार कितें जाता? वेळा काळाचे सुरवेर थावन आनी सर्व वंशावळी थावन लिपोन आसलेलो तोच गूट आतां आपणे विंचून काडलेल्यांक उगडापो करचें काम ताणें म्हाका दिला. आतां क्रिस्ताची सुवार्ता कित्याक प्रगट करची? वडोली भावान सांगलें खंयची एक उतार वाचल्यार आमकां समजना पूण वाचतना आमकां आसल्या दुबावाक थंयसर कितें आसा जाप आसा. खंयसर ह्या आमच्या सवालाक जाप थंय आसा वय मू. देखून तूं हांगा तावन थंय तावन खंय तावन आतां देवाचे उतार आमी काण आयकले वय मू. तेन्ना आमकां कितें जाता? एक गूट उगड्यापे जातात. आतां आमकां गूट म्हूण दिसता सांगा पवित्र पुस्तक इतलें वाचून नियाळ करून आयकल्या उपरांत हे मिस्तेर आमकां मिस्तेर गी गूट आमकां गूट गी स्वता आमकां उगडापे जाल्यान गे ना.
सर्गीच्या राजाचे सर गोट मिस्टर सता आमकां कशें सुवार्थ मारपाक उगडापे जाल्यात ते उगडापे करच्या खातीरच सांपावलाक आपोवणे मेळिल्ले. आनी हेर जातींच्या लोकांमध्ये ह्या महिमेभरीत गुटाची संपत्ती केदी वर्ती म्हूण देवान आपलेच कुशेन तांकां कळीत केल्या. होस तो गूट तुमचे थंय आसा तो क्रिस्तस तुमचे महिमेचो भरवसो. हो गूट कितें आतां गूट कळ्ळा म्हळ्यार कितें तुमचे तें आसा तोच क्रिस्तस क्रिस्तस. तुमचे महिमेचो भरवसो. तरी तुका आनी म्हाका आमकां महिमा केदार लाभतात. तूं आनी हांव क्रिस्ता समें एकवटलेल्या वेळार जेचे एकवटांत आमी रावले वेळार जेजूकूच आमी संपूर्ण तरान जाकेवान स्विकार केल्ल्या बरी स्विकार केल्ल्या वेळार ह्या संपूर्ण तरान बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या आजारपणांत आमी रावलेल्या वेळार देखून आज क्रिस्ताच्या त्या सुवार्थ मारिपात हे सर गोट मिस्टर सतान तुका म्हाका आमकां कळीत जाल्यार देखून भाव भयणीनो आमकां संवसारी हुस्को नाका कित्याक हो संवसारान ताचे सर्वंदोनी अंतरतल्यो पण देवाची खुशी करता तो मात्र सदां काळ बाळता. देवाची खुशी कितें जावन आसा ताणें धाडलेल्याक आमी सत मानज जाय. देखून सगळ्या काळजान मना सक्तेन आत्म्यान ताणें धाडलेल्या क्रिस्ताक आमी सत मानया आनी ताजे एकवटांत रावून कृपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर